बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. दार तुझ्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बाबडताचीं काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. Amen. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां, सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान. तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांतान दूख धरतां. म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवजणे पासत आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरी कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उदगारीक मागणी. सायबिनीक तुज्या आसऱ्या खाल आमी रिगतांव. हे भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा तूं करिनाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्व विघ्नांतली ही आनंदवती आनी भाग्यवंती अंकारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पातक्याची सवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बोळान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पजळ्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. साबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयावांचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. कश्टां उपरांत मदें ससणीकायेन देवाच्या कुशेराची जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटीं रावणो जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावोंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां तें घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यान हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसयलां तें आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी काकुळसरा देवा, जाणें मनशा कुळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय हांव कालमारी जावंक आवय तुज्या एकल्यास पुताची दी आमी तुका प्रार्थांव. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो आसो वांटूंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आर्गांनी आंगवण्यो.
अर्गां दिता एक व्यक्ती ताका CA एग्जामान तो पास जाल्याक फर्स्ट अटेम्पान एकलें जोडपें वेंटिलेटरार आसलें कोवीड पासत तर तांकां आतां बरी बऱ्याकी मेळ्ळ्या तर देखून अर्गां दितात UK वचूंक विजा मेळ्ळ्या देखून अर्गां बंद करून नासलेलो एकलो व्यक्ती ताका सुटका मेळ्ळ्या पासत अर्गां एका वर्सा उपरांत परत ताचें काम फाटीं मेळ्ळ्या पासत अर्गां दितात कोवीड टेस्ट रिपोर्ट नेगेटीव आयल्याक देवाक अर्गां वर्टिगो हातूंतल्यान सुटका मेळ्ळ्याक अर्गां दितात न्यूझिलंड आनी एकल्या व्यक्ती जर्मनीक वचूंक विजा मेळ्ळ्याक ते देखून देवाक अर्गां डेंगी पासून सुटका मेळ्ळ्याक अर्गां दितात आनी क्रूज बोटीचेर परत बरी यात्रा करून फाटीं आयल्याक देवाक अर्गां तशेंच आंगवणे आसात सायबलमाच्या पांयां तळां आमी तीं दवरच्यो आनी तांचे पासून मागचें जायत्या जाणांनी विनंती केल्या जर्मनी USA UK न्यूझिलंड आनी कॅनडा वचूंक विजा मेळच्याक एका जोडप्या मदें प्रॉब्लम आसात ते बेगीन सुटको जावंक तांणी सांगाता जिवंक ती मागतात प्रॉपर्टीचे जायते इश्यू आसात ते बेगीन सुटोवंक माय लागीं मागतात ब्लड इन्फेक्शन हें बरें जावचे पासत एक विनंती आयल्या एका व्यक्तीचे हाताचें ऑपरेशन जालां आनी जावचें आसा ताचे पासत ती आमी मागुया इंटरव्यू सक्सेसफूल जावचे पासत मागोवंक सांगलां IELTS एग्जाम भायर वचपाची तातूंत बरे मार्क्स मेळून पास जावच्या खातीर एक विनंती आयल्या एक बरें घर मेळच्या पासत एक विनंती 20 वर्सां जावन एक कोर्ट केस आनी की चालू आसा ती बेगीन तातूंतल्यान सुटका मेळच्या पासत विनंती आयल्या ब्रेन सर्जरी आसा ती सर्जरी बरी भाशेन जावच्याक विनंती जिवितांत एक बरो सांगाती मेळच्याक एक विनंती आयल्या लंग कॅन्सर जावन एकलो व्यक्ती जायत्या वर्सां जावन पिडेंत आसा ताचे पासत हांवें मागुया एकल्या व्यक्तीचे जायते पांयांत दूख आसा कित्याक ते ब्लॉकेज आसात ताचे पासून मागुया बाळांत बरे भशेन जावच्याक एक विनंती आयल्या आवय कोवीड सिमटम्स आसात तिका ता देखून बाळसाचें जल्म बरे भशेन जावच्या खातीर विनंती करता एका व्यक्तीचें उजवे पांयाचें ऑपरेशन आसा ताचे पासून ते मागुया एम्प्लॉयमेंट विजा UA वचूंक मेळच्याक एक विनंती सक्सेसफूल नी रिप्लेसमेंट सर्जरी जावच्या खातीर मागुया एका व्यक्तीच्या पांयान तशेंच हिप झोनांत जायते दूख आसा ती बरे भशेन दूख उणें जावच्या खातीर ते मागतात एका व्यक्तीक जायते फावटी तकली गुंगता आनी वोंकोंक येता भशेन जाता ताचे पासून आमी मागुया बेगीन ताका देवान बरें करचो एका ल्हान भुरग्याक आंगार स्कीन रॅशीस आसात आनी चिकन पॉक्स जाला म्हूण बघता तांकां तर बेगीन ह्या पिडींतल्यान तांकां सुटका मेळच्याक क्रूज लायनीर परतून एक फावटी काम मेळच्या खातीर विनंती आयल्या आर्थरायटीस बरें जावच्या खातीर विनंती एका व्यक्तीन वायट सोडून ड्रग एडिक्शन सोडून दिवंक म्हूण विनंती केल्या घरा भितर शांती आनी समाधान आसून दी म्हूण मागोवंक सांगलां आनी एका व्यक्तीच्या किडनींत स्टोन आसात तर बेगीन ताका ह्या हातूंतल्यान सुटका मेळच्या खातीर मागुया तशेंच आमची मागणी आमी माय मोरयाच्या पांयां तळां दवरया ती आमच्या पासून विनंती करतली म्हूण ह्या आशेन मागुया आमच्या संपूर्ण भारता पासत
ह्या कोविड-19 सगळ्यांक सुटका मेळच्या पासत वॅक्सिन सगळ्यांक बरे भाशेन मेळच्या पासत आनी आमच्या खेरीत गरजां पासत ती आमी मागुया. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातयाक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकू तुजे माये चुरचुरे कर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पात सारिल्ली. आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गान देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुर्तेन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सलोसांवाची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागणो जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो ओतमो. हो तर हो उरता उपकार जो मागतां तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशण केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक एमकोंडाच्या चोपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका. हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमानवर्य कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रांमदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमानवर्य कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमानवर्य कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंत मारये आदार दी. अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजांच्यांक. माग परजे पासत ज्या सणांदी देवाच्या मिरड्यांची विनत कर सगळ्यांक देवाक पेटयलेल्या अवसरां पासत. फावो कर तुजो आदार सगळ्यांचे मागता तुजो सासणाचो आला शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो येसायबिनी. आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थुया. हे सोम्या हे सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फळ तुजो सोडूनीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. Pasun sorgani tu Jesu Pois mon corpa mor corvorian Cine cor costorian Qual mai ustonata Or sola moi mecha Sambal musoi tu baraglia Gordiamo vantugia Mogal mai magmos pasun Sognai pamboi langkau Sorgi sats nantus mogani Onot pasolaka क्रिस्ता सोमे म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो जायते पावटी दुसऱ्यांचें बरें जाल्लें आमकां
बरें लागना. आमचे दोळे फुट्टात, आमकां मोसूर जाता. दुसऱ्यांचें बरेंपण आमकां तोपता. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्यांचें उन्नती पळयता तो म्हज्या काळजान चड आनी चड राग आनी मोसोर भरता. मत्तयाच्या अध्याय 20:1-16 हातूंत जेजू सर्गींचें राज कशें म्हण एक दाखलो सांगता. तो म्हणटा, एकलो भाटकार गेलो आपोवंक चाकरांक ताच्या शेतांत पाटांत काम करूंक. सकाळीं फुडें गेलो. जुदेवाच्या वेळार त्या टायमार जुदेवांत 12 वरांची काम आसतलें. सकाळीं 6 तो सांजेर 6. आनी ह्या 12 वरांच्या टायमार तांकां कूळ आसतली 1 दिनार. तर तो वचून तांकां सांगता, म्हज्या मळ्यांत यात आनी काम करात. तुमकां सगळ्यांक हांव 1 दिनार दितलो. म्हळ्यार ती दिसाची मजुरी जावन आसलेली. आनी ते म्हणटात वय. तांचे सांगात तो कोबलात करता आनी वेता. आनी ते सकाळीं 6 वरां कामाक लागतात. ताच्या उपरांत 9 वरार तो परतून भायर येता. परतून पळयता थोडे लोक काम नासतना उबे आसात. तांकांय धाडटा, म्हणटा वच म्हज्या शेतांत काम करात आनी हांव फावो तितून तुमकां मजूर दितलो. ते वतात. 12 वरार तशेंच करता. दनपारां 3 वरार तशेंच करता. आनी मागीर 5 वरांनी तो भायर वयता आनी पळयता. आनी ते जायते आसात थोडेच तांकां काम नासतना उबे आसलेले. तांकां तो विचारता, तुमी आख्खो दीस हांगा उबे आसात, तुमकां काम कोणेंच दिवंक ना? ते म्हणटा, नाय सायबा, आमकां कोणेंच दिवंक ना. ते म्हणटा, वसा म्हज्या मळ्यांत वसात आनी काम करात. आनी जेन्ना तांकां पाक दिवचो वेळ येता सांजेच्या पारार, तो सुरू करता लास्ट, जे फकत तांणी 1 वरांचें काम केल्लें तांकां आपयता आनी तांकां तो 1 दिनार दिता. तो सकाळीं 6 वरार आयिल्ले लोकांक चिंतात, तांकां 1 दिनार दिलो जाल्यार आमकां चड दितलो वो. पूण तसो तो दिना. तांकांय 1 दिनार दिता. तांकां राग येता, मोसोर जाता आनी म्हणटात, ते 1 वरार फकत काम कर, तांकां तूं 1 दिनार दिलें, आमकां तुवें चड दिवपाचें. हो न्याय सारको न्ही. भाटकार तांकां म्हणटा, पळय, तुमच्या लगीं हांवें कोबलात केल्लो आनी हो कोबलात आसलो 1 दिनार असो आनी तुमकां तें मेळ्ळां, तें सारकें. तुमकां दिसाची मजुरी मेळ्ळी. तांकां हांव कितलो पाग दिता तो तुमचेर कांयच तातूंत तुमकां सांगची गरज ना. म्हजी खुशी आसले भाशेन हांव तांकां दितलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, देवची न्याय अशें आसता. आनी ह्या लोकांक जे पयले कामाक आयिल्ले ते रागार जाले, चिडले, मोसोर जालो तांकां. कित्याक एकच घंट्याक काम करूंक तांकांय जर 1 दिनार मेळ्ळो जाल्यार हांवूय फाल्यां सकाळीं 1 वरां काम करतलो, म्हाकाय 1 दिनार मेळटलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, तशें न्हय. पूण ह्या वावरांक ताणें एक सारकें कित्याक लेखलें, सगळ्यांक 1 दिनार कित्याक दिलो? शेवटाक आयिल्लो 1 वर फकत काम करून तांकां ताणें कित्याक ह्या भाटकारान 1 दिनार दिलो? मोगाच्या भावांनी भयणीनो, सगळ्यांची भूक सारकी. आख्खो दीस तांकां काम मेळोंक ना. ती आळशी आसले म्हणून एक न्हय, पूण तांकां कोणेंच काम दिवंक ना. आनी त्या देखून तांचो दीस पुट्टो ग्रास तांकां मेळोंक जाय म्हूण ह्या उद्देशान ह्या भाटकारान तांकांय 1 दिनार दिलो. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आमी पळयता ह्या पॅन्डेमिकान जायत्या लोकांनी तशेंच केलां. जायत्या लोकांनी आपल्या घर कामगारांक काम करनासतना 1-2 म्हयने पाग दिला. थोड्या जाग्यांनी काम चालू नासतनाय तांच्या कामगारांक
सांगाता दवरूंक तांणी तांकां पाग दिलो. आनी मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कित्याक पासत एका कडेन हांवें विचारलें, तूं तुज्या कामगाराक पाग दिता कित्याक? तो म्हणूंक लागलो, फादर, हांवूय कामाक वयतां, म्हजेंय काम बंद आहा, पूण म्हजी कंपनी म्हाका पाग दिता. तर म्हाका जर पाग मेळना जाल्यार हांवें तांकां पाग दिवपाक न्हय, म्हाकाय तांकां दिवंक जाय. कित्याक म्हजी कंपनी जर म्हाका काम करनासतना जर म्हाका पाग दिता तर हांवें तांचेर भिरमोत पावूंक जाय. तांकांय काम ना, तीं खंय वयतलीं? त्या देखून हांवें तांकां हिसपा प्रमाणें पाग दिला. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हो जावन आसा खरो न्याय, ही जावन आसा दयाळपण. आनी जेन्ना आमी दयाळ जाता त्या वेळार देवूय आमचे वयर दया करता आनी आमकां चड चड ग्रेस कायन भरता. म्हाका मेळ्ळें त्या देखून हांवूय दुसऱ्यांक दितां. चिंतूंक वचना ना ताणें काम करूंक ना, हांवें तांकां दिवचो ना म्हूण ना, दिलें. कित्याक म्हाकाय मेळ्ळा पाग, म्हजो पाग तांकांय, म्हज्या घरा करून काम करता तांकांय म्हजी चाकरी करूंक जाय, हांवें तांची चाकरी करूंक जाय. जशें म्हजी कंपनी म्हाका बरे भाशेन पाग दिता त्याच भाशेन हांवें दुसऱ्यांक दिवंक जाय म्हूण एक समजोणी. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, एक गजाल तुमकां सांगता. एकली बायल मेल्या उपरांत सान पेद्रूच्या दारा लागीं गेली आनी पेद्रून तेजो रेकॉर्ड पळयलो. रेकॉर्ड पळयतना तिणें कांयच बरें काम करूंक ना, त्या देखून तिका एमकोडान घालें. एमकोडान घालतोच ती बोबाप मारूंक सुरू केली, उज्यान पडली. तिणें परत एकदां विनंती केली सान पेद्रूक, पळय हांवें कितें ना कितें तरी बरें काम केलां आसतलें, तुज्या कंप्युटरार पळय जाय थंय रॉंग आसतलें, कितें हांवें बरें काम केलां म्हूण म्हाका उगडास आहा. आनी ती म्हणून म्हाका उगडास आहा, हांवें एकल्या कोणाक गरीब मनशाक रातीच्या वेळार एक खेळें दिल्लें. पेद्रू पळयता म्हणटा, वय तुजें सारकें आसा त्या रेकॉर्डार, तुवें एक बरें काम केल्लें, त्या देखून हांव तुका साल्वार करतां. हें दिल्लें तुवें केळें त्या व्यक्तीक दाखयता, हें न्हू. ते म्हणटा, वय वय ओके, हें काम कर. त्या केळ्याक तो एक दोरी बांदता आनी एमकोडान देंवयता आनी म्हणटा, ती आतां त्या केळ्याक दोर तुवें दिल्लें आनी हांव तुका ह्या दोरयेन वयर हाडटलो. एमकोडान हांव तुका स्वर्गार, कित्याक तुवें एक बरें काम केलां. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ही बायल मनीस उत्तम खुशी जाली आनी त्या खेळाक धरून वयर ती गेली. पूण जशें जशें ती स्वर्गार ताका व्हरता आसतना तिणें पळयलें, जशें ती चडली वयर, तिच्या पांयाक धरून आनी एकलो व्यक्ती स्वर्गार चडूंक भायर सरलो. आनी मागीर पळयता उरली एक लायन स्वर्गार वचूंक, एकाच्या पांयाक दोन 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 सगळे जाण स्वर्गार वचूंक तयार जाले, पांयाक धरून आमकां स्वर्ग मेळटलें म्हूण ते. आनी थंय न्हून सान पेद्रू सगळ्यांक वयर व्हरतलो. तितल्यानूच ह्या बायलेच्या मतींत एक मोसोर आयलो. दुसऱ्यांचें कित्याक बरेंपण जायचें? काम हांवें बरें केलां, हांवें एक काम बरें केलां आनी म्हज्या कामा पासत, हांवें केल्या बरें कामा पासत तांकांय जर सुटका मेळटा तें सारकें न्हय. हांवें बरें काम केलां तर म्हाकाच फकत स्वर्ग मेळूंक जाय, तांकां कित्याक मेळूंक जाय? आनी पेद्रू तांकां सगळ्यांक वयर व्हरतलो तेन्नाच ती म्हणटा, वय म्हज्या खातीर हांकां सगळ्यांक स्वर्ग मेळटा तर हांव हें खेळ सोडटलें. आनी तें खेळ सोडटा आनी सगळें परत एमकोडांत पडटात. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, एक स्टोरी, पूण ही स्टोरी आमकां जायतें सांगता. दुसऱ्यांचें बरेंपण जाल्लें आमकां केन्नाच बरें लागना. हांवें केल्लें म्हाकाच मेळोंक जाय, दुसऱ्यांक मेळोंक कित्याक? हांव बरें काम करता ताचो फायदो दुसऱ्यांनी कित्याक घेवंक जाय? हांवें बरीं कामां केल्यात
ताच्या वरवीं दुसऱ्यांक कित्याक एमकोडान सुटका मेळोंक जाय. आमचें जर गिन्यान आनी मोतीन अशें मोसोर वरला जाल्यार मुखाच्या बरीनो आमकां सदांच एमकोडान रावंक पडटलें. पेद्रो जाणा जावन आसलेलो ह्या बायलेच्या तकलेन आसा दुसऱ्याचें बरेंपण ती केन्नाच सोदूंक वचना ह्या करूंक वचना आनी म्हणून ती परत्यान एक फावटी एमकोडान पडटा. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेन्ना आमी दोळे जाता, जेन्ना आमी बरें करता, तर त्या बरेपणा वरवीं दुसऱ्यांक जाय तो फायदो जातलो म्हूण त्या भाशेन आमी करूंक जाय. म्हज्या फायदो पासत न्ही, पूण दुसऱ्याच्या फायदा पासत जेन्ना एकलो मनीस वावुरता तर त्या वरवीं दुसऱ्यांक जाय तें बरेंपण जाता. आज आमी मागुया मेळच्याक आमकां तो उजवाड आमी करचें बरीं कामां आनी आमच्या बऱ्या कामां वरवीं जावंक पुरो दुसऱ्यांक सुटका मेळटली हेंच कार्य आमी करचें. आमेन. हे भोव कोणवाळे आंकार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घे नासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवांशान रावून हांव तुज्या गोपांत धांवून येतां. हे अंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एका कुडसरा सोम्या जेजू गणित नासलेल्या काकुळतेन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अशपांच्या इतरावेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यंत. तुज्या दोळप दयाळपणान आमचे मोती गिन्याना वयर तुजी सत्या चलय. तुज्या बोल्या मोगान आमकां शिगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या तोरबळान सगळ्या कनिस्तांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जियोंक तुजे थाय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजे मागणें आयक आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सोमी आसून तुमचें थाय आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवत आदारान भाग्यवंती सदांच आमकां मरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या खंतींतली आनी बगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूंक तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमचें जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, तुजो बाप्पा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता आनी राजवट करता सासनाच्या सासनाक. आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें, पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवंक आनी सदां काळ तोगोंक. आमेन. Moi powieci kartału, dukorwiacia doliani, solesa swoda daracie mai, sorportucia pajalagi, tudzie wejmin malom tuso, olom tucia sudu canto, credo santos coidu tuce, mai tu castel pover.
Stosie Bapa, Tosie Putra, Unudani Stukisan, Naman Bulog Puliprata, Fakon Kalsalting Tigna, Bogay Palog Sangetelia, Exarchiva Canisa. Amen. प्रार्थूया. येदावया ओवचपाच्या साक्रामेंतान तुझ्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ भोगोंक तुजे सोडणेचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासना. Amen. भाग्यवंत वाखाण्यो, सदोय जावन देव, सदोय जावन ताचें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावन ताचें भोव अमोलीक रोगोत, सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदोय जावन पवित्र आत्मो बुजवंदार, सदोय जावन देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी, सदोय जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदोय जावन तिचें अनोदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावन मारयेचें नांव ती अंकवार आनी माय, सदोय जावन भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मल पोती, सदोय जावन देव ताचें दुतां आनी भक्तां थंय. My bomogal mansunduri, hadar malta wadagi, kota vir vichita mari, pau mai pau pratawami, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau soloi usga kontini, mari pau pratawami, mari pau duki kotini, pirestan polvoriani, falea distan cerus vada, golai plin sontos portu, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau soloi usga kotini, mari pau pratawami, yagnikat pau matrituinan, paksay pagras portian, amitan chikor kun kaitliang, sangatin supisotan, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau soloi usga kotini, mari pau pratawami, mari pau anggar nastolia, amchi kalsa angela, tangkai tuja de malasya, berasambal partitunya, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau
Consoloi-os que a contini, Maria Pau प्रकावामी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.